फेरीबोटीचा विषय म्हटलेला असं ऐकला की एक फेरीबोटींग ऑलरेडी स्टँड बाय दरल्या, तशेंच सेलर्स बाय एम्प्लॉय करपाचे आसा गव्हर्नमेंट, कितें तेजेर तुमकां आश्वासन? आमी एक दोन दीस जाले आमी थंय स्टँड बाय फेरी दवरली आतां आनी 22 स्टाफ आमी भरला आतां सद्याक, म्हण आतां फेरीबोटीचो प्रॉब्लेम आमकां जावचो ना. आनी जें आमकां मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्लें, आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी आमकां सांगलेलें, जी आमी तुमकां तिसरी फेरी दिता ती आमकां थंय हाडून आतां दवरलेली आहा. लोकांचो प्रॉब्लेम सद्याक सॉल्व जाता. ओके, इवन सेलर्स भाग घेवपाचे जाला तर ऑलरेडी 22 घेतले आनी आनीकूय फुडें घेतले, सीएमा कडेन एप्रुवल घेवन मागीर ते काम जातले, पूण सद्याक 22 घेतले, न्यू घेतले. आनी इशू आसा तो हांगा बांयगिणी जो गार्बेज प्लांट आसा, तुमी म्हणटाले की ते हाडून दिवचे ना, पूण मिनिस्टर म्हणटा की ते हाडटले आनी कोर्टाची ऑर्डर आसा म्हणटा ती प्लांट करचोच म्हणून. तो हांव आमदार जावचे पयलींचो इशू आहा आनी तो ऑलरेडी पास जाल्लो आसलो, पण हांव खंयच्याय परिस्थितीन तो हांव बसोन डिस्कस करून आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आमच्या मिनिस्टरा कडेन बसोन हांव तांकां रिक्वेस्ट करतलो आनी जाता इतलो प्रयत्न करतलो की आमी तो गार्बेज प्लांट थंय हाडपाक आमी दिवचे ना अशें. आनी एक विषय म्हणटा पळय, तो आयजच एक्सपोजिशनाची डेट्स अनाउंस जाल्या, 2 वर्सां धरी आसा जायत आनी तुमी तुमच्या आमदार तुमच्या आमदाराच्या कार्यकर्त्यांनूच एक्सपोजिशन जातले. सो तुमचे प्रयत्न कितले बरो आसतलो की हे बरे भाशेन जावपाक सगळे? ना पळय, आमी जाता तितलो आमचो प्रयत्न लायतलो. आमी थंय ब्युटिफिकेशन हाडटा. आतां आमी आतांच अनाउंस जाल्ले आहा की 21 नोव्हेंबर टू टील 5 जून पर्यंत 2025 पर्यंत आमचे बरो प्रोग्राम चालू आसतलो गोंयच्या सायबाचो. आनी त्याच बरोबर आमी तुमकां थंय ब्युटिफिकेशन दाखयतले की अशें तुमी केन्नाच पळोवचे ना, अशें आमी थंय ब्युटिफिकेशन हाडटा. ऑलरेडी आमचे सगळे पास जाल्ले आसा, आमी आतां आमचें फेस्ट सुरू जातलें म्हणून आमी मातशें आमी खंय तरी काम करपाक आमकां मातशें आडखळ जातली. पूण जशें आमचें हें फेस्त काबार जालें 3 डिसेंबराचें, तेज्या उपरांत आमी आमच्या रोखडेच कामाक आमी हात घालतले आनी टील 2024 आमी सारके ते सारको चकचकीत करून दाखयतले. ओके, सगळे सामके म्हणजे तूं पळोवपाक भोंवतलो की ते येयल्लो गेल्लो मनीस ओल्ड गोवा कितें ते येवन पळयतलो, इतले आमी सुंदर लोकांक करून दाखोवपाचे आसा. आनी आमी ऑलरेडी आमचे सगळे फॉर्मेलिटी चालू केल्ले आसा. ते बायगिंग प्लांट वील बी कम, सो तुम्ही आणि किती करू शकता? पण जेव्हा कोर्ट ऑर्डर देता की कॅरी ऑन करून ना, पण कोर्टान ऑर्डर दिली ते माझ्यानी, हांव आमदार जावच्या पयलींच्यान तो प्रोसेस पयली रेडी जाल्लो, सगळे जाल्ले आसले. पण कशें आसता, आमचो मिनिस्टरय बाबूश मनसरातूय बरो मनीस आहा, तेकाय जर सांगले जाल्यार तोय आयकतलो. तेका खरें व्हरोन त्या स्पॉटार हांव दाखोवंक सोदतां. आयजच हांवें तेका मॅसेज केल्या, कळ्ळें न्हू, की हांव कॉल करून तेका उलोवंक सोदतालो. तसोच हांव मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन आमी वांगडा बसून ते डिस्कस करून आमी तेजेर कितें ते फुडलो निर्णय घेतले. कितें आता फुडें कितें पळय, ते सद्या हायकोर्टान तरी स्टे मेळिल्ली आहा, तरी सुद्दां तेका ESIN डिमोलीश करपाची ऑर्डर दिल्ली आसा. आनी आमी जाय आसा तितले प्रयत्न करतले ते डिमोलीश करपाक. आमचो हायकोर्टान ते मॅटर आसलेल्या कारणान आमकांय तेजेर चड डिस्कस, पूण आमी खंयच्याय परिस्थितीन ते डिमोलीश करतले. होच आमचो स्टँड आसतलो, डिमोलीश जातलो, शुअर जातलो. पळय न्हू तूं, थोडे दीस राव, जातलो.